सोकली उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. A5 पेज नंबर 3. Burgen boktin somla Ngayon korunita Bismas toruneta Bapa muka kareta Atmian sotan Bapa busung kita tuka Atmian sotan Bapa busung kita tuka E Jamisan, kami magteliaw Antonio Silva y Pereira. Son plat, at son morna, at son birthday, jigadir gerid bashin maguya, tashins Liban Fernandes, Leazol Mazo di Sparta, da jigadir maguya. Eke ustori di nuwasong laita, apli duwe gadir, taji service porot meldele gadir, ani bore bashin te service kuru, ती ह्या ती सांबाळूं ताजे खातीर मागूंक लायता तशेंच आनीक एकली पिडींत आसा ताचो इत्राता मेन चलता ताजे खातीर मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं. मोगाल बाबा भयणांनो, आयजतान आमी बागेवन आंतोनीचे पोरबेक तयार जाता. आयज पयलो दीस आनी आमचो विशय प्रमाणीकपणाची जिवीत जिवुया, क्रिस्ती भावार्थाची देख घेवया. आयज समाजान प्रमाणीकपणाचो गूण उणो जायत आसा. वचत थंय सगळें मळार नाडप, फटोवप व लुटप चालू आसा. असल्या वातावरणांत जियेतना जायते फावट आमची पावलां अप्रमाणीकपणाच्या मार्गार पडटात आनी ताची वांकडी देख आमच्या जिविताची दुसऱ्यांक मेळटा. आयच्या पयल्या दिसा दोनी देव आमकां आमच्या वेव्हारांत प्रमाणीक जावंक आपयता. असलें जिवीत जिवंक बागेवन आंतोनीक फुडें घालून मागुया. देव प्रमाणीक आनी आपूय प्रमाणीक जावचें हें ताका जाय. हेंच करूंक आयच्या दिसा पयल्याच दिसा नोवेनाच्या आमकां दोनी देव उलो करता. आमचो बागेवंत आंतोन सादें जिवीत जियेलो एक प्रमाणीक मनीस देवाक मानवलो, पेल्याक मानवलो. असलेंच नितळ निर्मळ जिवीत आमी करूंक मागतना जायते फावट ते दिशेन आमचीं पावलां घालूंक प्रमाणीकपणान आमचें जिवीत जियोवंक आमी चुकल्याव, आमी उणें पडल्याव या आनी हेर चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. हे बेसत बागेवून सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Soumya
Somya kaku Krista kaku Krista kaku Somya kaku Somya आयज पवित्र सभा परब करता भाग्यवंत जुस्तीन दुसऱ्या शेंकड्यांतलो भाग्यवंत भावार्थी गोराब्यान पेगन फॅमिली जल्मलो सामारिया ह्या गांवांत आनी भावार्थ मेळ्ळ्या उपरांत क्रिस्तांव जाल्या उपरांत ह्याच भावार्था खातीर होच भावार्थ घोट करून परजेचो आनी आपलो थिरासोणान वावुरलो आनी हें करतना आपलो जीव दिलो रोग साक्षी जालो माडतीर धोमेलो ह्या भाग्यवंताची मोजत आयच्या दिसा ह्या मिसांतल्यान मागुया. प्रार्थुया. सर्व जाणार सर्वेश्वरा, खुर्साच्या पिशेपणान तुज्या रोग साक्षा भाग्यवंत जुस्तिनाक तुवें जेजू क्रिस्ताची ओगोणीत जाणवाय ओळखूंक पावयलोय ताची विनवणी मानून घे आनी कसलेच खोटे शिकवणेन फटोव नासतना भावार्थान थीर रावूंक आमकां कुरपा दी. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोबी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप. मेलेल्यांक पुरोवंक आयलो त्याच राती हांव मेळो आसलो देखून राजांगणाच्या वणटीक तेकून आड पडलो. गोरमेक लागून हांव म्हजें तोंड धांपूंक ना. वणटीर म्हजे तकले वयर पाकोडी आसात म्हूण म्हाका खबर नासली. तांचो मेळ म्हज्या दोळ्यांनी पडलो आनी दोळ्याचेर साय आयली. म्हाका वैजांगेर वचचें पडलें. पूण जितले ते वखद दिताले तितलो हांव चड कुड्डो जातलो आनी शेवटाक हांव सारकोच कुड्डो जालो. 4 वर्सां पुर्यान हांव दिश्ट नासतना उरलो. सगळ्या म्हज्या भावा भयणीक म्हाका लागून खोंत भोगली. एलिमायस गांवांत वचोसोर आहिकारान 2 वर्सां पर्यान म्हजो परामोस केलो. तेन्ना आना म्हजी बायल शिवण सूत करूंक लागली. करूंक लायताली तितलेय वस्तू ती तांगेर पावयताली आनी उपरांत ती तिका फारीक करताली. एकदां मार्साच्या 7वे दिसा शिवूंक दितलें तें तिणें तयार केलें आनी दोनयाक पावयलें आनी तांणी तिची मजुरी फारीक करचे करून जेवणाक म्हूण तिका एक बोकुडलो दिलो. बोकुडलो घरांत पावतोच रडूंक लागलो. म्हजे बायलेक हांवें आपयली आनी विचारलें, हो खंयचो हाडलाय? चोरून हाडूंक नाय मूं? चोरयेचो जाल्यार बेगीन तो ताच्या दोनयाक परतून दी, कित्याक चोरलेल्यो वस्तू खावंक पचनात. तिणें म्हणलें, चोरूंक हाडूंक ना. म्हज्या कामाचे फारीक करचे करून एक डेणे कशें तो म्हाका दिला. हांव तिचे सोद मांडी नासलो आनी तें दोनयाक परतून दिवंक लायतालो आनी ह्या पासत हांव तिचेर तिडतालो. शेकी तापोवन तिणें म्हणलें, तुजी भिक्षा खंय पावली आतां आनी तुज्या बऱ्या कोडण्याक कसलो फळ मेळ्ळो? तुजें सगलें आतां सगल्यांक गोमलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. ताचे काळी स्थिर आसा, सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. परतून म्हणुया, ताचे काळी स्थिर आसा,
सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो ताचो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताची संतोश प्रितुमीचेर बलिश्ट जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची संतोष सुदोय. जबाब ताचे काळी स्थिर आसा सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. ताचे काळी स्थिर आसा सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका हुस्को ना. तो आपले काळीज गोट दवरता ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपले दुस्मानाचे गोठतान जातले पळोवन तो दादोशी जातलो. जबाब ताचे काळी स्थिर आसा सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. सोदोळ हातान तो दुबळ्यांक वांडटा. ताच्या बरेपणाक सदांकाळ तोखले. चड आनी चड म्हाका मान ताका मेळ्ळो. जबाब ताचे काळी स्थिर आसा सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावता. उद्गार Sorvesporak, सर्वेस्पराक Sorvesporak, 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 Sorvesporak. व्हरतो बाप जेजूचो मोहिमेवोन देव आमचो तुमची मोत उजवाडों तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बडवोसो उगडाको तुमकां जावं. Sorvesporak, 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 Sorvesporak. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ पडतोमा. फारिजेवांतल्या आनी हेरोदीच्या पक्षांतल्या कांय जाणांक जेजूक उतराक सांपडावंक ताचेशी धाडले. तांणी जेजू लागीं विचारलें, गुरुजी तूं सतेवंत आनी तुका कोणाचीच भिडा ना म्हूण आमी जाणाव. कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पडयनाय आनी देवाची वाट खरेपणान शिकयताय. तर सेजार पातशायाक पट्टी सरकार पट्टी आमी फारीक करूं येता की ना? आमी ती फारीक करची की ना? तांची नाड विद्या वळखून जेजून तांकां म्हणलें, तुमी म्हाका हो फास कित्याक मांडूंक सोदतात? एक देनार म्हाका हाडून दियात पळोवया. आनी तांणी हाडून दिलो. आनी जेजून म्हळें, हें रोपणें हो बरोवप कोणाचें? आनी तांणी म्हळें, सेजार पातशायाचें. परती पाळून जेजून तांकां सांगलें, तशें जाल्यार सेजार पातशायाचें तें सेजार पातशायाक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. आनी हें आयकून ते वचाप जाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. बोगाळ पावपणी तो आयच्या सुरवातेच्या सुत्रांतल्यान आमी आयकलां, आयस्तावन आमी भाग्यवंत आंतोनीची पुर्बेक तयार जाता. ह्या दिसांनी सेगीत 13 दीस आमी ताची भक्ती करतले. वर्साच्या वर्सा ही भक्ती आमी करता. सेगीत 13 दीस नोवेना आमी ताची करता. वो त्रेझेना आमी म्हणटा. पूण ताचेर ही वस्तू करून आमी विसर घालचो न्हय. मराठी भाशेन एक म्हणणी आसा, नेमेची येतो मग पावसाळा म्हूण. नेमेची येतो मग पावसाळा म्हळ्यार वर्सान वर्सा पावस येता. जून लागलो पावस येयलो.
जून लागलो नव्यान सुरू जालें बागेवंत आंतोनीचें 13 तारीख आयली फेस्त जालें नेमेची येतो मग पावसाळा तसलें जावचें न्हय वर्सान वर्सां जाता तें जावचें न्हय कितें तरी आमी फोड काडचो ह्या खातीर दर दिसा देव आमचे लागीं उलयतलो दर दिसा देव आमकां संदेश दितलो ते आमी जिवितान घालुया तेन्नाच त्या नव्यानाक आनी हे भक्तीक अर्थ येतलो आनी ह्या दर दिसा देव उलयता तितून व्हडले व्हडले आमी विशय घेवचे ना आनी घेवंक ना दर दिसा दिसपट्टी वाचपां डेली रिडिंग्स आमी म्हणटा दर दिसा देव कितें सांगता आपल्या उतरांतल्यान तेंच नियाळटलें ताचेरूच आमचो विशय जातलो व्हडले व्हडले थियोलॉजिकल फिलोसॉफिकल बिब्लिकल विशय थीम हांगासर नव्यानाक जावचें ना आमचो बागेवंत सादेपणानूच ताणें आपलें देवाचें उतर परगटलें व्हडले व्हडले विशय घेवंक ना जायते फावट आमी व्हडले विशय घेता फेस्तां परबांक नव्यानाक आनी व्हडले सेर्मांव जातात आमचे आनी मागीर तें जातोच कांय ना हिंदी भाशेन म्हणटात खोदा पहाड निकला चुहा दोंगर फोडलो भायर सरलो हुंदीर कांय ना दोंगर फोडटोच कितें तरी मेळोंक जाय लोकोण वो भांगार कांय ना फकत हुंदीर भायर सरलो हुंदीर तो कोणाक नाका खोदा पहाड निकला चुहा व्हडली परब केली व्हडले विशय नियाळले आनी मागीर कांय ना गेले वर्सा भितर दीस वयता वयता तें जावचें न्हय त्या खातीर आमी सादे विशय दिसपट्ट्या वाचपाचेरूच आमी ते काडल्यात आनी आयचो विशय आयच्या वाचपाचेरूच लागू जातलो प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियोवया क्रिस्ती भावार्थाची देख दुसऱ्यांक दिवया हो आयचो विशय प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियोवया क्रिस्ती भावार्थाची देख दुसऱ्यांक दिवया आनी आयचें वाचपाय आमकां तेंच करपाक आपयता देवाचें उतर आमकां भावार्थ मेळ्ळा 500 वर्सां जालीं बागेवंत आमच्या गोंयच्या साहेबाचो आमचो भावार्थ आमी म्हणटा ताच्या काळा वयलो 15व्या शेंकड्यांतलो बेंगाल हांगासरूय हो भावार्थ मेळ्ळो तांकांय 15व्या शेंकड्यान वो 16व्या शेंकड्याची सुरवातेक थंयसर 2 जाण जेजुईत पाद्री मिसियोनार पयलेच फावट ह्या बेंगालचे खाडींत गेले बेंगाल रिजन ह्या वाठारांत कित्याक थंयसर तो जागो जावन आसलो आमी पुढे लातीन भाशेन म्हणटात तेर्रा इनकॉग्निता म्हळ्यार अननोन प्लेस गुपीत जागो आनी ह्या जाग्यार 2 जाण उर्बेवंत मिसियोनार जेजुईत पाद्रींक कोचीनच्या बिस्पान ह्या आपल्या पाद्रींक कोचीनचे ते ह्या 2 जाण पाद्रींक धाडले त्या पाद्रींचें नांव फादर एंथनी वाज आनी फादर दुसरो पीटर डायस हे दोगूय जाण कोचीन थावन बेंगालच्या मिसावांक भायर सरले जेजुईत पाद्री ते दे वर द फर्स्ट टू सेट फूट इन बेंगॉल इन 1576 पयले जेजुईत पाद्री ही बरी खबर घेवन बेंगालच्या वाठारांत गेले आनी आयज थंयसर ही दिओसेज आसा आनी हो भावार्थ थंयसर तेंचो 15व्या शेंकड्यांतलो आनी हे पाद्री थंयसर गेल्या उपरांत तांकां पुर्तुगेज क्रिस्तांव वेपारी तांकां थंय मेळ्ळे पोर्चुगेज कॅथलीक मर्चंट्स ते आपलो वेपार करताले तांकांय बरें दिसलें क्रिस्तांव आसात हांगासर आमकां मेळ्ळे आमी ह्या वाठारांत अनवळखी वाठारांत आयिल्ले मिसियोनार कशे आमचे कोण तरी आसा भावार्थ जाणा आसले बरें दिसलें तांकां पूण दीस वयता वयता तांकां कळोन आयलें हे वेपारी पुर्तुगेज क्रिस्तांव वेपारी थंयसर टॅक्स फारीक करिनासले आनी थंयसो त्या काळार पातशाय आसलो मोगल एम्परर अकबर हो पातशाय राज चलयतालो ताची राजवटकी चलताली अकबर पातशायाची मोगल एम्परर आनी हे पयल्या उपरांत हे टॅक्स फारीक करिना ते हे क्रिस्तांव ह्या दोनूय पाद्रींनी फादर एंथनी वाज आनी पीटर डायस आनी त्या क्रिस्तांवांक पुर्तुगेज क्रिस्तांव वेपाऱ्यांक खडसायले खोर उतरांनी उजरावन काडले दे सिवियरली rebuked them for not paying the taxes
to the Mughal treasury as the law of the land required them to. हे ताणी करूंक जाय आसलें ते चुकयताले. टॅक्स इवेजन आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा, चुकोवप टॅक्स. तेंच हे क्रिस्तांव थंय कोत्ताले. हे पाद्री चाळवले. They severely rebuked them for not paying the taxes to the Mughal treasury. आनी ही खबर पातशायाच्या कानार पडली, अकबराच्या. आनी तो खंय इतलो खुशाल जालो. He was so edified on hearing this act of this priest. हे दोगूय पाद्रींची ही खोरणी पयल्या उपरांत तो सामको अंतस्करणान काळजांतल्यान उचांबळ कसो जालो, खुशाल जालो. आनी तो म्हणूंक लागलो, बाय ऑल मिन्स कशेय भाशेन ह्या दोनूय मनशांक म्हाका पळोवंक जाय. बाय ऑल मिन्स आय वॉन्ट टू सी दीस or meet this strange holy man. I want to hear about their religion that demands such just honesty and dutifulness from its followers. म्हाका ह्या मनशांक कशेय भाशेन भाग्यवंत मनशांक मेळपाक जाय, तांकां आयकोपाक जाय, तांचो भावार्थ तांचे धर्मा विशीं म्हाका आयकूंक जाय. कोण सांगता? पातशाय. ही तांचे प्रमाणीकपणाचेर ताणें बडी मारलेल्या खातीर तांचे प्रमाणीकपणान जियोवपाक हो पातशाय सामको क्रिस्तांवांचेर, ह्या दोनूय पाद्रींचेर इतलो प्रभावीत जालो. आपल्याच मनशांक आनी खडसावून काडले टॅक्स फारीक करिना जावपाक, करिना देखून. आनी तो तांकां मेळूंक सुद्दां आयकलो तांकां. ह्या पाद्रींक एक प्लस पॉयंट मेळलो, फ्री हँड मेळ्ळो. जिखून घेतलें ताणी ह्या पातशायाचें काळीज. दे वॉन द हार्ट ऑफ दीस एम्परर अकबर. आपले मिसांव करपाक सोंपेपण तांकां जाली. तांणी वचून पातशायाक मेळूंक जाय आसलें. पातशाय म्हणटा, हांव हांकां मेळूंक सोदतां, हांव तांचें आयकूंक सोदतां. कित्याक हे मनीस प्रमाणीक आनी आपल्याय मनशांक, आपल्याय फॉलोवर, आपल्याय पाटलावदारांक प्रमाणीकपणाची वाट दाखयतात, शिकयतात. ह्या दोनूय पाद्रींनी खरो क्रिस्तांव भावार्थ म्हळ्यार न्हय फकत पुरकोटणी करप, पूण क्रिस्तांव भावार्थ म्हळ्यार एक प्रमाणीकपणाचें जिवीत जियोवप. तातूंतल्यान तो भावार्थ पुरगटप. ह्या पाद्रींनी तांकां सांगलें, ह्यांक आपल्या उगडास केलो ह्या पुर्तुगेज क्रिस्तांव वेपाऱ्यांक, वी आर कॉल्ड टू बी लॉफूल अँड सिन्सियर इन आवर डिलिंग्स. आमच्या वेव्हारान आमी प्रमाणीक जावंक जाय हें तांणी शिकयलें. तें म्हळ्यार दुसरें म्हळ्यार क्रिस्टियनिटी अँड गूड सिटीजनशीप गो हँड इन हँड. क्रिस्तांवपण एक आनी नागरीकपण दुसरें ना. दे गो हँड इन हँड. बारोबर वचूंक जाय. क्रिस्तांवपण आनी नागरीकपणाचे तुजे कायदे. The Christian who exempts himself from the duties of good citizenship is not only failing in citizenship, but he is also failing in Christianity. जो क्रिस्तांव आपली ड्युटी, आपलें कार्य बरो नागरीक कसो चुकोवन जियेता, तो एक बरो क्रिस्तांव कसोय जावंक फाटीं उरता, नापास जाता, अयशस्वी जाता. तो यशस्वी जायना. हो संदेश ह्या दोनूय पाद्रींनी, मिसियोनार पाद्रींनी ह्या साम्राज्याक दिलो एम्परर अकबर आनी आपल्याय मनशांक. आनी थंयच्या मिसांवान तीच जाली तांची सुरवात. बरे नागरीक कशे जियोवपाचे. आयच्या शुभ वर्तमानांत असलोच प्रश्न थंयचो आयिल्लो आमी आयकला. फारिजेवांतल्या हेरोदेच्या पक्षांतल्या कांय जाणांनी जेजूक शीन आपल्या मनशांक धाडलें आनी विचारलें, आमी टॅक्स फारीक करूं गुरुजी, तूं सत्यवंत, तूं नितीवंत मनीस म्हणटा, तूं प्रमाणीक आनी तुका कोणाचीच भिडा ना. आतां सांग, शेजार पातशायाक आमी पोटी फारीक करची, सरकाराक आमी पोटी फारीक करची की ना? आनी जेजू काय बरो तांकां जाबाब दिता. He gives them correct and sharp answer. शेजार पातशायाचें तें शेजार पातशायाक दियात, देवाचें तें देवाक दियात.
Jesus is very clear about our duty to others, to humankind, and our duty to God. देवाचें तुमी करूंक जाय, देव मंदिराची पटी कितें आसा ती फारीक करूंक जाय, सरकाराची कितें आसा ती टेम्पल टॅक्स कितें म्हणटा तो, आनी हो सरकार पटी कितें आसा ती तो टॅक्स, हें दोनूय करचें, बॅलन्स आसूंक जाय. तें गुड सिटीजनशीप. They go hand in hand, Christianity and good citizenship go hand in hand, जेजू सांगता. व्हडलें दिसांव थंय दिता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 17व्या वेसोरान असलीच खबर आमकां मेळटा. ते काफेर नांवान पावतोच देव मंदिराचो दंड टेम्पल टॅक्स घेतल्यांनी पेद्रू सरशी येवन विचारलें, तुमचो गुरू देव मंदिराचो दंड फारीक करिना? आनी पेद्रून म्हळें करता. जेजून मागीर पेद्रोक विचारलें ते घरांत भितर सरल्या उपरांत, पेद्रो तुका कितें दिसता संवसारांतले पातशाय कोणाक कडचो दंड वो सरकार पट्टी घेतात, आपल्या गोरच्या वो परक्यांक कडचो? परक्यांक कडचो ताणें म्हळें. उपरांत जेजून ताका सांगलें म्हणटोच गोरचे सुटलेशे जाले, पूण तांकां वायट देख दिना जावंक दर्यान वचून गोरो घाल, गोरी घाल आनी पयलीं नुस्तें मेवता तें धर, ताचें तोंड उक्तें कर, तातूंत तुका एक इस्तातेर एक नाणो मेळटलो, तो घे, तुजे आनी म्हजे पोटीन आमचे पोटीन सरकाराक वो शेजार पातशायाक दी. काय बरीं उतर. तांकां वायट देख दिना जावपाक हें कर. खंय वचोन दर्यांत गोरो घाल म्हणटा, फुकट मेळटा तें नुस्तें न्हय, मिलाग्र न्हय ती. आमी वयल्या वयर तो लिटरल मिनींग ताचो घेवचो न्हय. पेद्रोन सगल्या शिसांनी आमी जाणां जाळां सोडलेलीं, आतां तांचे जाळां रांपणी नासल्यो. जेजू ताका सांगता आतां गोरी घाल, आनी जें तुका नुस्तें पयलें मेळटा तातूंत पयसो मेळटा तें वीक नुस्तें, तोंडान कॉयन मेवचो ना. सांगलां पयलें कितें तें जावं तें चोणोक, जावं तें तामसो, वो जावं तो गोबरो, वो तो पालू, जो पयलो मेळटा तो घे, तो वीक, आनी त्याचें कितें दुडू मेळटा, तो कॉयन मेळटा तो घे, आनी आमच्या नांवान ती पोटी फारीक कर. कश्ट कर, फुकटचें न्हय. हाडलें मेळ्ळें मिलाग्र करून तें दिवंक न्ही. आमी जायते फावट म्हणटा जबाब, सर्वेश्वर येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. जाबाबान जायते फावट आमी म्हणटा सर्वेश्वर येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. तुज्यो वाटो सर्वेश्वरा सगल्यो नितीच्यो आनी प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेश्वर देव प्रमाणीक हें आमकांय तेंच करूंक आपयता. वी आर कॉल्ड टू बी लॉफूल अँड सिन्सियर इन आवर डिलिंग्स. शेक्सपियर व्हडलो बरोवपी आमचो नाटककार, तो म्हणटा आवर रिचस्ट लेगसी इज ऑनेस्टी. प्रमाणीकपण जावन आसा आमचें गिरेस्त दायज. आवर रिचस्ट लेगसी इज ऑनेस्टी. कोण सांगता? विलियम शेक्सपियर. बाल्झाक हो एक व्हड बरोवपी जाणार, तो म्हणटा मानी विथआउट ऑनर इज अ डिजीज. मान नासलोलो फटिंगपणाचो दुडू जावन आसा एक पिडा कशी. इट इज अ डिजीज तो म्हणटा. कोण सांगता? बाल्झाक. मानी विथआउट ऑनर इज अ डिजीज. हाच्या पयल्या वाचपान तेंच आमी आयकलो. तोबीत कोणाक एक बरी करणी करून आयलो, एका अनवळखी मनशाक वाटेर सोडलेलो, तो पुरून आयलो, तो मेळो जाला म्हूण बायल्यान वणटीक तें करून न्हिदलो. वयर पाकोडी बसलेली आनी म्हज्या दोळ्यांनी तांचो मेळ पडलो आनी हांव कुड्डो जालो. तो कुड्डो जावन आसलो आनी दिसपट्टो ग्रास जोडपाक ताची बायल शिवण सूत कोत्ताली. आनी कोणें तरी ताका तिचें शिवण सूत केल्या उपरांत ताका एक बोकुल्ल्याचें पोर दिलें, बोकडो दिलो धाकटो, एक सागवात कशी, एक गिफ्ट कसो. ती घेवन घरा आयली आनी बोकड्याचो तो आवाज आयकल्या उपरांत तो म्हणटा, हो बोकुल्लो तुवें खंयचो हाडलाय? तो म्हणटा आपले गोरकान्नीक. काय बरें तो विचारता. बोकुल्लो घरांत पावतोच रडूंक लागलो. म्हजे बायलेक हांवें आपयल्यान विचारलें, हो खंयचो हाडलाय? चोरून बी हाडूंक नाय मू. चोरयेचो जाल्यार वेगळी तो ताच्या दोनयांक परतून दी, कित्याक चोरलेल्यो वस्तू खावंक वचनात. चोरून हाडूंक नासलो, पूण तो कुड्डो जाल्लो. हो आवाज आयकून ताका दिसलें तो चोरून हाडला.
तो कोणाक तरी नाडून हाडला आनी काय बरें सांगता आमचेर इतलें ओदृश्ट पत्त्यान येयल्या जाता म्हण चोरयेचें आमकां नाका आमी प्रमाणीकपणान जेवया बायल ताका मागीर सगळी समजून ना तें कोणें तरी गिफ्ट दिलां आमकां आमची पयशे दिवचे दिवन गिफ्ट दिलां चोरयेचें नाका आमकां आनी तो बी कुड्डो जाला ही परिस्थिती ताचेर आयल्या बिकट परिस्थिती आयल्या तरी तो म्हणटा ते चोरून हाडलाय जाल्यार पत्तो दी मातसो आमकां तें नाका तें मनी विदाउट रिस्क ऑनर इज अ डिजीज आमचो आदलो प्रेसिडेंट राष्ट्रपती डॉक्टर अब्दुल कलाम बरें सांगतालो करप्शन ना जातलें जाल्यार आमच्या देशांतले म्हणटा एका गोरांतान सुरू जावंक जाय म्हणटा तो भ्रश्टाचार ना जातलो जाल्यार गोरांतान सुरू जावंक जाय एकामेकाक आमी विचारूंक जाय म्हणटा बापायन जर समजू ह्या सुबेज पयशे हाडले आमी जाणा बापायची जोड कितें ती भुरग्यांनी बायलेन ताचे विचारूंक जाय म्हणटा हे खंयचे पयशे हाडले तुवें जशें तोबितान आपले बायलेक विचारले हे खंयचो बोकडो हाडलाय भुरग्यांनी आपल्या बापायक डॅडी हे पयशे खंयचे हाडल्याय तुका इतले पगार आसता बायलेनूय विचारूंक जाय ओके रावंक जायना हें कोण सांगता आमचो डॉक्टर अब्दुल कलाम सांगतालो तेन्नाच तो भ्रश्टाचार करप्शन ना जातली आका ताका फुटोवन न्हय ची ड्युटी कितें आसा ती सारकी करून नागरीक कशें टॅक्स कितें आसा तो चुकोवन न्हय देवाचें तें देवाक पेल्याचें तें पेल्याक आमची ड्युटी जेजूनय तेंच सांगलां महात्मा गांधीजी ताका एक दीस कोण मेळूंक आयलो सांजेच्या वेळार रातच्या वेळार कितें तो आपलें बरोवपाचें काम करतालो आनी तो मनीस येवन थंय बसलो आनी महात्मा गांधीजी आपलें कितें तें बरयत आसलो आनी तें जाल्या उपरांत ती चिमणी तो आपलो दिवो ताणें पालयलो आनी दुसरो दिवो पेटयलो आनी त्या मनशाक म्हणलें आतां कित्याक आयिल्लो तूं ताचे लागीं उलोवंक लागलो तेन्ना ताणें ताका विचारलें बापूजी तुवें ही चिमणी कित्याक पालयली आनी दुसरी कित्याक पेटयली तीच आसल्यार कोंताय नासली तेन्ना गांधीजीन सांगलें पळय हें हांव बरोवप कोत्तालो हें काम कोत्तालो तें सरकाराचें हो दिवो आसा हें पेट्रोल भितर आसा केरोसीन आसा तें सरकाराच्या पयशांचें तें सरकाराचें काम कोत्ताना सरकाराचें मोडलां आतां तूं उलोवंक आयलाय तो म्हजे लागीं तुजें आनी हो म्हजे मदें हो वेव्हार म्हणटकूच आतां हें उलयता तें हो दिवो पेटयला तो म्हज्या कश्टांचो म्हज्या केरोसिनाचो सरकाराच्या न्हय सरकाराचें काम कोत्ताना सरकाराचें वापरूंक ही ती देख प्रमाणीकपणान हे मनीस प्रमाणीकपणान जियेल्ले आयज व्हड महान जाले आमचोय बाकीवो तांतून हेंच आयच्या पयल्या दिसा आमकां शिकयता दोनी देव आमकां असलेंच जिवीत जियोंक जसो हांव प्रमाणीक तसो तुमीय जाया काय बरें आमी कोमुयांवांक गायन आमी करता आमकां पुरो जेजू ताचें प्रमाणीकपण बेश्टी गायनाच केल्यार पुरो ना आमी खरेंच प्रमाणीक आसांव आमच्या जिवितांत तें आमी पळोवया आमची कितें ड्युटी आसा आमचें कितें कार्य करूंक जाय समाजा खातीर आनी इगोर्ज माते खातीर तें आमी सगळें करूंक जाय दावो वांटो दिवंक जाय तो आमी दिवचो चुकोवचो न्हय सरकाराचो कितें टॅक्स आसा तो आमी करूंक जाय सरकार मागीर तो कोण आमी समजोचें तो मिसयूज करता गैरवापर करता सगल्यांक आपली नितीक उबें रावचें पडटलें आमी जाणा जावया तो कितें कोण करता मिसयूज जाता आमचो कायदो दिवपाचो हे टॅक्स हो कितें आसा पळय तो इगोर्जेचो इगोर्जेक देवाचो तो देवाक आनी कारबार चलोवपाक तांचो तांकां तें चुकोवन आमच्यान आमचो भावार्थ जियोंक जायना ह्या दोन पाद्रींनी फादर पीटर वाज आनी पीटर डायस आनी एंथनी वाज हे जेजुईत पाद्रींनी हे अकबर पातशायाक शिकयलें त्या पुर्तुगेज वेपाऱ्यांक शिकयलें आमचें क्रिस्तांवपण आनी प्रमाणीकपण दोनूय बरोबर वयतात आमी खरे क्रिस्तांव नागरीक कशे जियेल्यार खरे क्रिस्तांव कशे जियेतल्या आनी देवाच्या राज्यान सासणाक आमी बरे नागरीक कशे आमच्या बागेवंत आंतोनी सांगाता आमी सदांकाल जिवंक आमी पावतल्या आमच्या प्रमाणीकपणाच्या जिविताचें फळ आमी एका दिसा आमी सासणांक बगूंक पावूंक बागेवंत आंतोनीक फुडें घालून ही मिसाची भेट फुडें व्हरूया उबी रावया आनी थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया कोण एकलो बरोवपी म्हणटालो डोंट बी सिरियस बी सिन्सियर
आमी सिरियस गंभीर जावंक न्हय पूण प्रमाणीक जावंक थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपूण प्रमाणीकपणाचें जिवीत जिवंक आपले परजेक देखीचे जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. Jesuच्या नावान बापा इमाग्रेट करता तुका. आमी जोण एकल्यान ह्या संवसारान जियेतना शुद्ध कालीज आनी नितोल अंतस्कोन सांबाळून जिवंक न्हय संवसाराचे नेमा प्रमाणे पूण एकामेकाच्या उस्क्यान वाडोवंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां मागुया. Jesuच्या नावान बापा इमाग्रेट करता तुका. ह्या दिसांनी व्यास हे चक्रीवादळ सायक्लोन कांय आमच्या देशांतल्या वाठारांनी चालू आसा. जायते जाणांक घोर दार ना जावन उबोत पडल्यात. तांकां सरकारी तशेंच हेरांचो आदार मेळूंक मागुया. Jesuच्या नावान बापा इमाग्रेट करता तुका. भोव मोगाळ बापा, तुजो पूत आमकां सगल्यांक एक नमुनो जालो. फारिजेवांक, हेरोदीच्या पक्षाच्या मनशांक ताणीच तुज्या पुताक म्हळें, तूं सोतेवोन, तूं नितीवोन, तूं प्रमाणीक मनीस. आमकांय तुज्या पुतान हें प्रमाणीकपणाचें जिवीत जिवंक आनी बरे नागरीक कशे संवसाराचे तशे सर्गीच्या राज्याचे जिवंक आमकां ताणें वाट दाखयल्या. तर ताचेच वाटेन आमी चलूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमीन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C34 पेज नंबर 42. Kukutit kalsan saiba bituli kotau tuka. Kukutit kalsan saiba bituli kotau tuka. Tuci ai zamci casa coritau tu chamoka no tiul pai tu chamoka no tiektai. म्हज्या बाबणी म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून सर्वेश्वरा बावाळताच्या गुटांचेर उप्रासलेल्या दुस्माना विरुद्ध बागेवंत जुस्तीन सगले शक्तीन झुजलो. तेच परी ह्या गुटांनी ध्यानी मोनी वांटो घेवन आमच्या वत्मीक झुजांत आमी तुज्या बोडान जैतिवंत जावंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. आमची काहळ जाऊ बहरूया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुस्तीन तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली.
हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे वस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या स्वाम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परसोडायताय देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Aranzo sorbeș portu, sorgani sonsar bolla, tuja voi bova, u sorgi tu casoisu. Sorvis poracinavi, Etata caso, un sorgi tu caso Isu. बाबा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या स्वामी येजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची बेसत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतली. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोट परगोटुया. Sămiaci sunt tuci moronami somorona, tuci punuci forporami borgota, tucia eliankami otreta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलीप नेरे आमच्या घोवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची हांगा मिसाक आजीर आशिल्ल्यांची वांटो घेतल्यांची मिसाची भेट पळयतल्यांची सगळ्या भाग्यवंत आंतोनीच्या भक्तिकांची डिवोटीसांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. सर्वेश्वराच्यो वाटो सगल्यो नितीच्यो प्रमाणीकपणाच्यो. गुरुजी तूं नितीवंत सत्यवंत तूं प्रमाणीक मनीस.
आमचें असलेंच जिवीत गुणांनी प्रमाणीकपणाच्या शेगुणांनी भरलेलें करून एका दिसा हें राज भोगूंक आमी पावूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निभार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकताव, तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्ताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली हो देवाचो पूत प्रमाणीकपणाची वाट दाखोवंक आनी शिकोवंक आमकां आयलो. ताचे भाशेन आमी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत प्रमाणीक जावंक आपयल्लीं सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कम्युनियनच्या वेळार गीत गावया. D3 पेज नंबर 48. ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुडीस, ताचे पुनर्जीवीत आमकां पुरो जेजू. ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुडीस, ताचे पुनर्जीवीत जेजू मेळून ताचे सोबेत रिगून रावूंक म्हाका फावले. सर्व उलोवप व्हडतो वागाव सगळ्या बोनेचो तोमनेले आमकां पुरो जेजू. ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुडीस, ताचे पुनर्जीवीत आमकां पुरो जेजू. ताचे प्रमाणीकपण आमकां ताचो कुडीस, ताचे पुनर्जीवीत. जेजू शिवाय मुणगेर खुर्सार मारलेल्या जेजू शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां म्हणटा सांत पावलू.
प्रार्थोया. बापा जिविताच्या उंड्यान तुवें आमकां दादोशी ही केली. भाग्यवंत जुस्तिनाचे शिकवणेक पाळो दिवन आनी ताची देख घेवन तुज्या ह्या देण्या खातीर तुका सदांकाल दिन वासूंक आनी आमचे दिसपट्टे जिणेन जेजूक आनी ताच्या कुर्साचें पिशेपण मानून घेवंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोय आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून याद जेजू भाशेन प्रमाणीकपणान चलोवंक ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडकार. भोव फळांत एक मागणे भाग्यवंत आंतोनीक. हे भाग्यवंता भाग्यवंता सात हातून तातूंत भोगता मोदें मध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा मोवाळा त्या उलोवपाच्या पाच्या मोगा पासत जो तुवें तुवें देवाचो केलोय केलोय त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरोन आसलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्याच संवसारांत आसतना ह्या बरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुखान चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातोक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेचो आसली. ती रावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा थंय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव तिमीर पडलां तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक वडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सात हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे बेगीन खेळूं तुजें एकूच उतर पुरो अशा मागण्यांक फळ मेळूंक उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी मोशें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता.
तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळणेर पडून दिवं नाका पण वायटांतली आमकां नमान बरें 1 रुपयान बोलोले सर्वेश्व तुवेटाय आसा उस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्यवती बरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोवे आसूं दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राज्यवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन आनी सात हातून विनवणेन चोर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन सा